घर बांदणी मंत्री जयेश साळगांवकार मंगळारा साळगांवांत भोंवले. साळगांवच्या लोकांच्यो मुळाव्यो गरजो पुराय करपाच्या आनी साळगांवचे सोबितीकरण करपाच्या नदरेन पावलां उखलतना तांणी जलस्त्रोत आनी बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांसयत हांगचे रस्ते आनी सैमीक झरींची पळोवणी केली. ह्या वेळार तांच्या वांगडा थळावी सरपंच आनी हेर पंच वांगडी हाजीर आशिल्ले. साळगांवांतले कांय रस्ते शेतांतल्यान वतात, ते खातीर ह्या शेतांच्यो धड कोसळटात. जलस्रोत आनी बांदकाम खात्या ह्या संबंदान फावो ते उपाय येवजण करतले म्हणपाचे मंत्री साळगांवकार हांणी ह्या वेळार सांगले. म्हाका दिसता पयली इंटरनल रोड आमी आयज PWD दाखयल्या, अलॉंग वीथ PWD WRDन आयज कंबायन इन्स्पेक्शन केलेले आसा. तर रोड थोडे रोड शेतांचेर वयता, ते शेतांचे सायडीचे ती सगळीं धडां मोडटा कोसळटा, ताका लागून WRDन ती कोसळिल्ली धडां बांदून घेवची आनी PWDन ते रोड्स करचे. ह्या वेळार मंत्री साळगांवकार हांणी साळगांव वाठारांतल्यो सुमार 9 झरी आनी तळ्यांची पळोवणी केली. ह्यो सैमीक झरी पुरवल्यात, मात तांचे झरे अजूनय व्हांवतात. रोखडोच ह्या झरीच्या सोबीतकरणाचो वावर सुरू करतले अशेंय तांणी सांगलें. शेतांतल्यान व्हांवपी व्हाळांतलो गाळ काडटले अशें मंत्र्यांनी मुखार म्हळें. आयज आमी ओल्ड लेक्स पॉन्ड्स आसले, ते सिल्ट अराउंड 9 स्टेप्स माती भरून सगळी आयज ती तळीत ना जाल्ली आसा, बट स्टील ते हे आसा पळय झरो आसा तो अजून थंय दिसता, अजून झरो भायर थंय सुट्टा. तर आयज WRDक ते इन्स्पेक्ट केले आसा. अश्यो खुबश्यो पॉइंट्स आसा ज्यो आमी ब्युटिफाय करूंक सोदता, परत बॅक टू इट्स ओरिजिनल ग्लोरी आमी हाडूंक सोदता. रिस्टोरेशन काम जातलें, ब्युटिफिकेशन काम जातलें, आनी प्लस हेच न्हू तर शेतांच्यो ज्यो आमच्यो ट्रेडिशनल व्हाळ आसा हांगासर सिल्ट भरलो आसा, हे सिल्ट काडपाचें काम WRD करतली. तशीं इतर सगळीं कामां जी सालिगांवान आयज एवरी मेंबर आमच्या वांगडा हांगासर जमलेले आसा, प्रत्येक मेंबराक काम करपाची उमेद आसा आनी म्हाका तांकां फूल सपोर्ट दिवपाक हांव फाटीं रावतना. साळगांव पंचायतीची सरपंच फेर्मिना गोम्स आनी मंत्री जयेश साळगांवकार हांच्या आदारान साळगांवांत खुबशीं उदरगतीची कामां करतले म्हणपाचें सांगलें. आमची जायतीं कामां आसात करपाची, ताका लागून आमी सगळ्या मेंबरांनी आमच्या आमच्या वाड्यांतले आमी डिसायड केला कितें आसा तें करपाचें, आनी आमच्या MLAक आपयला, तर मिनिस्टराक आपयला, आनी ताणें आमकां सांगलां की आपलें फूल कॉपरेशन आसा म्हणून. आनी आजून पासून आमच्या सगळ्या कामांनी आमकां ताणें फूल कॉपरेशन दिलां. खंयचेच काम आमी ताजेशी गेले हांव कोर म्हणून आमकां हॅल्प जाय म्हणून ताणें आमकां सगळ्या हाका हॅल्प केला. इवन अबावट अ हॉल, विलेज पंचायत हॉल एन ऑल, ही हॅज डन लॉट फॉर अस.